उरकांनी सरकारा तुझ्या गीता गावून कडा म्हणपिता बली भेटून तुका वंदिता दिनपणी आज तुका हरसिना दया माया तुझी नियंता बाकीची नी बोगस मागता आधार करपावे समाशेता सगळ्या सोया मंदिरां तुझ्या उरकांनी सरकारा तुझ्या गीता गावून कडा म्हणपिता बली भेटून तुका वंदिता. क्रिस्त देव म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो भुरग्यानो आनी सांजुदाच्या भक्तीकानो तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस मागता. सांजुदाचे पुणशेत पक्षिकेरे ह्या पुंतळार मंगळाराचो दीस पवित्र दीस नोवेनाचो दीस. ह्या पुंतळाक येवंक मिसाचें बलिदानां भेटोवंक नोवेनांत सक्रामेंताच्या आराधनांत वंटली जावंक ह्या कोरोना पिडेच्या आकांताच्या समयार आमकां साथ दिना देखून तुमचे खातीर प्रती रितीन सांजुदाच्या भक्तीका खातीर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवचें जावन आसा. देखून तुमकां समेस्तांक ह्या मिसाच्या बलिदानाक नोवेनाक आनी सक्रामेंताच्या आराधनाक मोगाचो स्वागत मागता. तुमी गांवांत तशें परगांवांत जावन ह्या माध्यम मुखांत्र हे मिसाचें बलिदान भेटयतना नवेन करतना सक्रामेंताचें आराधन करतना तुमची सगळीं त्या सवां इरादे सांगाता हाडया. एकामेकाक आमी सांगाता मेळोवन मागया. आमचे ती देव दया दाखोवन दी. कश्टां अनवरां आकांताचे दीस काबार जावन सुडका सोडोवण्याचे दीस आमकां हो जावन दीस म्हणून विशेश करून मागया. ह्या संदर्भार आमी तुमचे खातीर मागतल्या तुमी आमचे खातीर मागा म्हणून विनंती करता आसतना तुमच्या सर ते सांगसोत भुरग्यां खातीर युवासणां खातीर पिडेस्तां खातीर प्रायवंतां खातीर परगांवांत आसलेल्या भावा भयणी खातीर आनी जे कोण कश्टां आकांतां सांपडल्यांत विविध ते सवां इरादे घेवन ह्या मिसांत वंटली जातात. तुमकां समेस्तां खातीर विशेष करून हे मिसाचें बलिदान भेटोवचें जावन आसा. आपल्या जल्मा दिसा संदर्भी देवाक अर्घासन भेटयता. रेचल आनी समारा रेगो हांच्या जल्मा दिसा देवाक अर्घासन भेटयतात. रोशन आनी स्मिता रेगो ताकोडे तांच्या इर्द्या खातीर आमी मागतना देवादीन नॉर्बर्ट डिमेल्लो हाच्या आत्म्या खातीर एलिझाबेथ डिमेल्लोन दिवचें. देवान आपणा केल्या उपकारांक सांजुता मारिपा लाभलेल्या बऱ्यापणाक अर्घासन भेटयता एलिझाबेथ डिमेल्लो. देवादीन जॉन आनी एलिझा आरान्नाच्या आत्म्या खातीर आरान्ना कुटुंबाच्या संध्यांनी दिवचें कॅनडा. देवादीन ग्रेगरी सिक्वेराच्या आत्म्या खातीर 10व्या वर्साचो उडास कडून मीस भेटयता. हॅरी सिक्वेरा आनी कुटां मुंबय. बरेंकर मागणे म्हणचे देणे फौज आमच्या इराद्या पासून मीस भेटयता. राजेश इस्रायल. देवान आपणा केल्या उपकारांक अर्घासन भेटयता. रायन कर्नलियो आपल्या सेकंड PUCन 12वेंत तो शिकून आसा. ह्या संदर्भात देवाक अर्घास जावन तो भेटयता. देवाची मजत करपा मागता. ते सवां पासून मीस भेटयता. रसल आनी निशा डिसोजा कुंटल नगर. जेसन डिसोजा कुंटल नगर. तशेंच देवादीन बेन्नी डिक्रूजाच्या आत्म्या पासून मीस भेटयता. स्टीवन कुटिनो काटेपडला. ह्या सर्वां पासून सर्विराद्या पासून आमी मागया. आम्हा समेस्तां पासून मागया. जे कोणा मागतना बसयला सुद्दां आसकडून तांचे पासून आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन.
आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो ख्रिस्त देई म्हज्या मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो सणून गेल्ल्यांक सुदूक म्हूण जेजू ह्या संवसारी आयलो तो पातक्यांचो मोग करूंक पातक्यांक परिवर्तन करूंक सणून गेल्ल्या त्या मनशा कुळाक परत आपल्या मेळींत मेळोवंक म्हणून जेजू ह्या संवसारी आयलो भोव वर्ते मिसांव घेवन तो ह्या संवसारी आयलो आनी ताणें म्हणलें बापान म्हज्या हातीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत होगडाय न्हय बगर सगळ्यांक संपूर्ण सास्तीक जिवीत मेळसय इस म्हज्या बापाची खुशी ती खुशी जारी करूंक हांव आयला वर्ते मिसांव देखून म्हज्या मोगाच्या भावनो भयणीनो थोड्यो बोटी सोम्याच्या इनांतले सुकून गेल्ल्यो शेळयो आमी जावं भोंवता ह्या संदर्भात जेजू आमकां पाटी आपयता येया तुमी म्हजे ससी म्हणटा तो पातकी जिविता पाठ करा बरी खबर सत्माना सर्गेचे राज्य लागी पावला म्हणटा असल्या उलोवप असल्या उल्याक पळो दिवन सोम्या सुखरेपणी फाटलाव करूंक सोम्या आमकां आदार करपा दी म्हणी आमी सच्या बलिदाना वेळार मागया ह्या मिसाच्या बलिदानांत भोवती बरी वांटो घेवच्या खातीर एक घडी भोर मावून आमच्या बातकाची दूख धरया इतर काळ समानानी पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां आमी तयार करया काळजांत तावन दूख धरून बक्षाणे मागतेल्या बक्षाणे दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्या काकुळकर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळकर आमचे कधी विनंती करच्या तूं देवाच्या उजव्या बसलाय सोम्या काकुळकर सर्व पदवेदा देव आमची काकुळ करून आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक प्रार्थुया एक घडी बरदोळे दांपी आमच्याच खासगी गरजां खातीर आमच्या देवसां पासो विशेष करून मागे देवा आमच्या मोगाळ बापा भाग्यवंत जोदू तात देवया तुझ्या धर्मदूता वरवीं तुका वळखूंक तुवें आमकां बोबो केले ताच्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ता बाबार्थान मानून घेवन तुका वळखूंक बोबो कर आनी अशें अख्खे प्रथमेचे तुजी पवित्र सभा वाडत वचो हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन एजेकिएल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसा हांवें एजेकिएल्यान म्हजे लागीं उलयता तो काळो आयकलो ताणें म्हणलें पूण तूं मनशापुता हांव तुका सांगता तें आयक त्या विद्रोही घराण्याक बरी विद्रोही जायनाका तुजें तोंड उगड आनी हांव तुका दिता तें खा हांवें पळयलें आनी म्हजेशी मुखार हाडिल्लो एक हात हांवें देखलो आनी तातूंत एक ग्रंथ कवळो आसलो ताणें तो म्हजे मुखार उसाळलो ताचे फाटल्यान आनी फुडल्यान बरयल्लें आसलें आनी ताचेर बरयल्लीं उतरां हीं रुदन विळप आनी हास्कार सुस्कार ताणें म्हाका म्हणलें मनशापुता तुका दिला तें का हो कवळो का आनी उपरांत वचून इस्रायलाच्या घराण्या कडेन उलय हांवें म्हजें तोंड उगडलें आनी ताणें तो कवळो म्हाका खावंक दिलो ताणें म्हाका म्हणलें मनशापुता हांव तुका दिता तो कवळो खावन दादोशी जा हांवें तो केलो आनी तो म्हज्या तोंडांत मोवा भशेन गोड जालो उपरांत ताणें म्हाका म्हणलें मनशापुता इस्रायलाच्या घराण्याचे शे वच आनी म्हजी उतरां तांकां सांग देवाचे उतार हे देवाचे ओळखकार तुझे उतर मुझ्या तोंडा मोकशे
सर्वेस्पोरा तुझे उतर मुझा तोंडा मोकशे सर्वेस्पोरा सगळी संपत म्हाका मेळ्ळेले तरी मुझे वोण तुझी विधी वाचना वर्णीत आसा कित्याक तुज्यो आजना मुजो संतोष त्योच मुज्यो सलहेदा तुझे उतर मुझा तोंडा मोकशे सर्वेस्पोरा तुझ्या तोंडांत येता तिनी यामा म्हाका रुपयानी भांगारा प्रा चड मोलादी तोंडांत मोवा प्रा चड गोडानी रुची तुझ्या उतराची गोडसाण मुझ्या काळसा तुझे उतर मुझा तोंडा मोकशे सर्वेस्पोरा तुझी खुशी म्हळ्यार मुझे सासनाचे दायस तीस म्हज्या काळजाचो आनंद तुझ्या आज्ञा आशम लाले आसता उक्त्या तोंडांत हांव उद्गारता तुझे उतर मुझा तोंडा मोकशे सर्वेस्पोरा तुझे उतर मुझा तोंडा मोकशे सर्वेस्पोरा सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताचे महिमेत भागीदार जावचे खातीर आमचे सुवार्ते मुखांतर देवा तुमकां आपणे दिला सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो भगवंतो मातेवा परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसोम्या सिस गलिलियांत सांगाता मेळ्ळे तेन्ना जेजू तांचे लागीं म्हणालो मनशा पुताक बेगीन धरून लोकांच्या हातांत दितले आनी ते ताका जिवेशी मारतले पूण तिसऱ्या दिसा देव ताका जिवंत उठयतलो इतलें आयकून सिसांक भोव चड कंत जाली जेजू आनी ताची सीस कपेर्नावाक येवन पावतच त्या वेळार सीस जेजू ससी येवन विचारी लागले सर्गेच्या राजान सप्तावरणी कोण व्हड कोण तोळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबें केलें आनी म्हळें सदस हांव तुमकां सांगता तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्या बरी जाल्यार करीत सर्गेच्या राजांत रिगचे नात जो कोण आपणाक घालतो करून ह्या भुरग्या बरी जाता तो सर्गेच्या राजांत व्हरतो जातलो आनी जो कोण असले ल्हान भुरग्याक म्हज्या नांवी घेता तो म्हाका घेता पळया ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेपरवा करिनाका ते कित्याक तुमकां सांगता सर्गी तांचे देवूत सर्गीच्या म्हज्या बापाचे मुखामळ कळनासतना पळयता ते तुमी कितें म्हणटात एक मनशाक 100 बकरे आसात म्हणया तांचे मदलो एकलो बकरो सणून वसत जाल्यार हेर 99 दोंगरार सणून गेल्ल्या एकाक तो सोदून वचना आनी तो ताका मेळत जाल्यार सद्द हांव तुमकां सांगता
सणून वसनातल्या नवाय नवा प्रास हाचे वयर तो चड संतोष पावता तेच परी ह्या ल्हान मदलो कोणूच एकलो ना सायने म्हूण तुमच्या सर्गेच्या बापाची खुशी देवाचे अवतार हे वाकाणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त देई म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो भुरग्यानो सुमी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो एक प्रत्येक मिसांव घेवन हे प्रत्येक मिसांव घेवन सुमी ह्या संवसारी आयलो आनी ते मिसांव सणून गेल्ल्यांक सोदूंक तो आयलो सणून गेल्ल्यांक सोदूंक सणून गेल्ल्यांक फाटी बापाच्या हिंडाक हाडच्याक तो आयलो देखून तो म्हणालो तो वळतवळ तो म्हणटालो हांव आयला म्हजी खुशी करच्याक न्ही बगर बापाची खुशी करच्याक हांव आयला म्हजी खुशी करच्याक न्ही बगर म्हाका धाडलेल्या म्हज्या बापाची खुशी करच्याक म्हज्या बापाची खुशी ही म्हज्या ताब्यान दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें वगडायले बघा सगळ्यांकी सासनीक जिवीत मेळसय इस म्हज्या बापाची खुशी आनी ही खुशी जारी करूंक हांव आयला म्हणटा तो वळता ताणें म्हणलें देखून स्नानीक जो लागते स्नान घेवन जोतान नाईन तावन तो वयर येताना ताणें म्हणलें तुमची पातकी जिणी सांडा बरी खबर सतमाना सर्गीचे राज्य लागीं पावला तुमची पातकी जिणी तुमी सांडा सर्गीचे राज्य लागीं पावला बरी खबर सतमाना म्हणटा तो देखून ताणें म्हणलें आसा हांव आयला म्हज्या बापाची खुशी करूं जसो बापान म्हजो मोग केला तशें हांवें तुमचो मोग केला तुमी एकामेकाच्या मोगान रावसय भोव पुरब्याची शिकवण जेजून दिली पण म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो जेजू पातक्यांक सोदूंक आयलो भगवंताक न्ही देखून ताणें म्हळें जायते जाण म्हणाले तो पातक्या सांगाता खाता पातक्या सांगाता जेवता पातक्या सांगाता रावता पातक्या सांगाता भोंवता पातक्या सांगाता तो आसा पोटारी बेबतो कावगो अशें पुरो म्हणाले पूण म्हणल्यार हे जेजू कांय कतिश्ट जावना बेजार तो बगोवना तो म्हणालो हांव आयला पातक्यांक आपोवंक भगवंताक न्ही हांव आयला पातक्यांक आपोवंक भगवंताक न्ही पिडेस्तांक गरज आसची दाक्तेराची वयसाची गरज आसची पिडेस्तांक भलायकी असलेल्यांक न्ही देखून देवाक पातक्यांची गरज आसा आनी पातक्यांक देवाची गरज आसा भगवंताक न्ही देखून हांव आयला पातक्यांक आपोवंक भगवंताक न्ही भगवंत सदांच देवा समय आसा देवा समय आसा देखून विशेष गुमान दिवन ह्या पातक्यांक परिवर्तन करून फाटी हाडच्या त्या वावराक हांव आयला आनी ते म्हजे मिसांव म्हणटा जेजू ते म्हजे मिसांव देखून हांव सणून गेल्ल्यांक सोदूंक आयला आनी म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो भोव अपुर्ब्याची एक ओपार तो हांगासर आमकां दिता 100 बोकरे आसात म्हणजे त्या एका दनयाक आनी ते 100 बोकरे तो गुड्याक आंबुडता सोरोवाक तांतलो एक बोकरो सांज जाताना ना तर तो धनी तो बोकऱ्यांचो मालीक वगत बसता गवळी ना तो सोदून वता त्या बोकऱ्याक तो नांव दिल्लें आसता तें नांव घेवन तो सोदून वता एणे तेणे तो पळयता त्या बोल्यांत तो पळयता त्या कणयेंत तो पळयता तो त्या बांयत तो पळयता त्या वळयेंत वळांत तोडांत पळयता सोदता आनी जर तर काही म्हणी एक ताका ते शिरकोन गेल्ले सांपडलेले ती शेळी मेळत जाल्यार आपल्या खांदार घालून संतोषान तो येता ताची जो जतन करता ताका वखद लायता ताका खावंक दिता ताचें पोशण करता आनी संतोष बरी जाता कित्याक त्या शेळयेचो तो मोग करता सणून गेल्ली ती वय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आमी सगळेकार कृशीगार आमच्या घरांनी आनी म्हाका जायती गोरवां आसतालीं जायते पाडे आसताले रेडे आसताले बोकरे काही थोडे कडेन आसताले कुंगडा आमी पोसताले हांव जायते आसताले आनी आमी सगळेकार आमच्या जानवरांचो मस्त मोग करचो आसलो आनी आमच्या घरांनी मस्त गोरवां आसतालीं काट गोरवां मस्त गोरवां आनी ते गोरवांक एक नांव आसतालें केंपी आप्पी मुट्टी तुंबी तांबी अशें मस्त नांव आनी हर एका गोरवाक एक नांव दिता आनी त्या नांवान ताका आपोवचें
मुट्टी एगो मुट्टी ए आंबे म्हणजे केंपी एगो आप्पी एगो म्हणजे आणि ह्या गोरवांक आमी उलयल्ले आयकताले ती कानार येताली जावन येताली आणि संजेच्या वखदार सकाळी आमी विकी 6:30-7 वरां भितर गोरवांक भायर म्हणून जालें गोट्याक कुर्स्या गोट्याक म्हणून जालें आणि सांजेर जाताना गोरवां ताची इतल्यागत पाटी गोट्याक येता आणि काही थोडी गोरवां पाटी येनात आणि गोरवां येनातले पळोवन राती सुदून वचूंक आसा गोरवांक केंपी केंपी म्हणून बोंब मारन मुट्टी मुट्टी म्हणून बोंब मारन आप्पी आप्पी म्हणून बोंब मारन वचूंक आसा कित्याक म्हळ्यार रातल्यार तांकां घरा रावंक सोडनात गैर येवना खंय गेला म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार थोडी गोरवां काही थोडी वय उडोवन कोणाच्या तोटान गी कोणाच्या गाद्यान गी सरोन आसली पाटी वाट मेळोवंक पाटी येवंक वाट मेळनासतना काही अर्द्यार शिरकल्ली असतात आणि येताना आमचो ताळो आयकून आंबा म्हणटात आंबा म्हणटात आमी आपयतना मुट्टी मुट्टी केंपी आप्पी म्हणून आपयतना आमचो ताळो आयकून आंबा म्हणटात हां घास आयकी आमी तांकां आपूण हाडटा आमी तांकां मारना बडयना संतोशान आपूण हाडटा ताळणे दिता पेंट घालता खावंक घालता आनी बरी गोट्यान न्हिदतात दुसरे दिसा परतून आमी हाडटा गोट्याक तशेंच कुंकडां बसतलीं आसात आमी कुंकडां बसतल्या आनी सकाळीं कुंकडां सोडचीं गुडांतलीं गुडांतलीं कुंकडां सोडटाना तांकां खावंक घालचें पिलां कितलीं आहात कोंबले कितले आहात तलकां कितलीं आहात कोंबे कितले आहात कोंबयो कितले आहात म्हूण लेख करचें सांजेर परतून तांकां खावंक घालचें ताच्या उपरांत परतून लेख करचें गुडायचे पयलें कितल्यो पिलां आसात कितल्यो कोंबयो आसात कितलीं तलकां आसात कितले कोंबले आसात कितले कोंबे आसात ही पुरा लेख करचें जर तर एक ना जाल्यार कोंबी वा कोंबो ना जाल्यार सुदून वेचें आसा खंय म्हणी रुखार बसलां गी खंय म्हणी माडार बसलां गी खंय म्हणी पाक्यार बसलां गी खंय म्हणी मुठीर बसलां गी खंय सोदून वयचें आनी मेळत जाल्यार बारीक उशी धरून गुडान घालचें कुंडल्यांनी गुडान घालचें वय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो अशें कित्याक म्हळ्यार आमी त्या कुंबडा सोमो करता आमी त्या गोरवां सोमो करता आमी त्या जानवरां सोमो करता आनी ती जर तर सुकून गेलीं जाल्यार सोदून वेता आमी 50 कुंबडां आसलीं एक ना जालो तो आसात न्ही 49 आसात न्ही व्हडली म्हणून आमी घरा बसोना आमचे लागीं 15-20 गोरवां आसात तातूंत एक ना 19 आसात देखून व्हडली प्रॉब्लेम ना एक गेल्यार वचून दी म्हणून आमी रावना सोदून वेता कित्याक आमचे गायरू ते आमचे जानवर ते आमी मोग करता तसो तशेंच पळया हर एका मनशाक सोदून जेजू आयलो हर एक पातकी मनीस जर तर देवाक सांडून पयस गेलो जाल्यार देव ताच्या फाटल्यान सोदून येता म्हणलें सत आयच्या सुवातेंत ह्या वापारी मुखान जेजू आमकां दिता कशें आमी आमच्याच जानवरांक आमच्याच कुंकडांक आमच्याच प्राणी पक्षियांक आमी सोदून वेता जर तर आमच्याच कुटुंबाचो सांदो सकाळीं जावन घरा गेल्लो पाटी येवंक ना जाल्यार आमी वाट पळयता 5 वरां येजा आसलो तो येवना 6 जालीं 6 वरांक येजा आसलो येवना 7 जालीं 7 वरांक येवंक आसलो येवना 8 जालीं खंय गेला वो पळयता आमी 8, 9, 10 वरां असो पळयता मागीर आमकां सोसूंक थोडो थांगाना सोसूंक जायना मागीर एणे तेणे आमी फोन करता एणे तेणे आमी विचारता एणे तेणे सोदून वेता आमी आनी सोदून जर तर मेळ्ळो जाल्यार संतोश भोगता आमकां ना जाल्यार पुलीस कंप्लेंट करता काण्याक कितें रे मायाक जाला मिसींग म्हणून आमी पेपरार घालता कित्याक आमचो मनीस आमच्या मोगाचो मनीस हांव ल्हान आसतना हांव आनी म्हजो व्हडलो भाव दट्टूकरन वखदाक गेल्यार म्हाका हुशार नातलें ताप येतालो आनी करून म्हजो व्हडलो भाव म्हाका वखदाक आपोवन गेलो बिद्र्याक त्या दाळा बसां नातलीं बसां 1-2 बसां आसलीं खाली आनी कांय अँबेसेडर कारां आसलीं पेट्रोलाची त्या दाळा आनी अशें म्हाका म्हजो व्हडलो भाव हांव धाकटुलो भुरगो म्हजो भावूय व्हडलो कांय न्ही प्रायांत धाकटो तोय म्हाका वखदाक आपोवन गेलो आनी थंयसर दाक्तराचें वखद काण घेवन जाल्या उपरांत काळोख जालो आमकां येवंक एक बस आसलें तें सुकलें सांजेचें ताच्या उपरांत आमी रावल्या आमकां बस ना मागीर अशें म्हणटना आमच्या शेजार शेगलो ताचें कार आसलें कारार तो आमकां ताणें कारार तो फाटीं घरा वेसो आमकां ताणें पळयलें आनी यार बसा रे म्हणलो आनी आमकां कारार आपूण हाडून आनी घरा काळोख जाल्लो पळोवन चिरके गेल्ले पेड्डे गेल्ले वखदाक गेल्ले येवन म्हणून म्हज्या पापाक बारी कंत घरच्यांक बारी बेजार कंत देखून पापा म्हजो 5 वरां म्हणसर राखलो 6 वरां म्हणसर राखलो 7 वरां म्हणसर राखलो
7:30 वरांसो लागलो ताचे पांय रावले नात बायसर आयलो सोदून आनी आमी कारार येतना म्हजो बाप्पा धांवन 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 चलोवन येता सुमार हायस्कूल उतोवन आतक्यांबाडे लागी पावला पावून वता ह्या काळोखांत आतां एक सूट काण घेवन वास सुलोवन दिता आनी जवळ कारासो आमचो शेजारी म्हणालो पेद्राबा तुजे पूत कारार आसात आयल्यात कारार आसात म्हणालो कार फुल्ल आसलें देखून ताका बसूंक जावना आनी तें पळोवन जो बाप्पा पाटींग उलो तो चलोवन तो पाटी आयलो आमी मात कारार आयलो वय म्हज्या मोगाच्या बाबडी हे जावन आसा मोग आपल्या भुरग्यांचो आपल्या मोग करतल्यांचो आपल्या कुटुंबादारांचो आपल्या जानवरांचो आपल्या प्राणियां पक्षियांचो मोग करतल्यांचो मोग तो कितलो गी म्हळ्यार तो सोदून वयतात आनी चुकोन गेल्ले वेळार ते वगोसनाक सोडिना तांचे पांय बांदून रावना ते धांवतात सोदून सोदनेर पडतात आनी असलो मोग देवाचो आनी हो मोग अपरिमीत मोग आनी ह्या मोगाक देव बोलता आनी मनशाच्या मोगा देव बोलता आनी आमकां तो सोदून येता देखून जेजू म्हणटा देखून देव सोदून येताना त्या देवा फाटल्यान येतले एक नेणटे भुरगे तुमी जायचे हंकारी तुमी जावंक नजो गर्वी तुमी जावंक नजो कपट तुमी जावंक नजो देखून तो ल्हान भुरग्याक सुद्दां दाखलो दिता तो ल्हान भुरग्याक सुद्दां दाखलो दिता श्री जेजू सशीर विचारतना सर्गीच्या राजांत सगळ्यावरनी कोण म्हूण तो सांगल्या वेळार एक ल्हान भुरग्याक तो आपयता आनी ताका उस्क्यार तो घेता अंडयेर तो घेता कांदार तो घेता आनी म्हणटा तुमी मोन बदलून ह्या ल्हान भुरग्या बरी जाल्ले करीत सर्गीच्या राजान इच्छनात ल्हान भुरगे म्हळ्यार तूं नितळ मनाचे तुमी जायचे डोंगी दगलबाजी अन्यायाचे अनितीचे कपटीचे रागाचे झगड्याचे मसराचे जिद्दाचे मनीस तुमी जावंक नजो तुमी त्या नेणट्या भुरग्यां बरी तांचे मन ते दोव्या त्या आंज्या सारके तांचे मन ते नितळ ते पारव्या सारके ते तांचे मन ते नितळ ते अप्पुट ते दुधा सारके तसले मन तुमचे जायचे निष्कळंक निष्कपटी मन नितळ मन देखून 8 बागीत आमी पळयता नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो ही भुरगीं नितळ मनाची आनी खंडीत देव तांकां पळोवंक मेळटा तांचे थंय फोट कितें अनीत कितें दगलबाज कितें म्हणून कळना देखून असले मनाचे मनीस तुमी जायचे एक फावटी एका घरा हांव भेट दिवंक गेल्ल्या वेळार थंयसर हांव एका घरच्या येजमानी लागीं उलोवन आसलो गोबायला लागीं उलोवन आसलो तांचे धाकटुलें भुरगें आसलें धाकटुलें भुरगें तें ल्हानशें भुरगें एक 1.5 वर्सांचें कोण ना 1.5-2 वर्सांचें सायकल सोडून आसलें धाकटें सायकल 3 पांयांचें सायकल सोडून आसलें तांच्यात हॉलांत आनी उलोवन आसतना थंयसर एकली LIC एजंट आयली LIC एजंट आनी हो दादलो मनीस भायल्या गांवांत आसलो तो रजेर आयिल्लो आनी हांव तांकां भेट करूंक गेल्लो आनी ह्या संदर्भात हो मनीस त्या बरसो दादलो मनीस त्या एजंट त्या बायल मनशाक स्त्रीक पळोवन म्हणलो आपल्या बायले लागीं हांव भितर बसतां ही आयली आतां पाट सोडिना आतां LIC पॉलिसी करूं सांगता देखून हांव भितर बसतां तूं तिका सांग हांव कोडयाळ गेला म्हणून सांग म्हणून बायले लागीं सांगून तो भितर बेडरुमांत वचून बसलो ती आयली येवन बसली म्हाका विश केलें गूड मॉर्निंग फादर म्हणाली गूड मॉर्निंग म्हळें आनी उपरांत उलयली कशें आत कितें म्हणाली मागीर न्हवऱ्याक म्हणाली न्हवरो केदळ आयिल्लो तुजो म्हणून व्हंकलेक म्हणाली न्हवरो केदळ आयिल्लो तो पुरो आयिल्लो कसो आसा बरो आसा खंय गेला कोडयाळ गेला म्हणाली कोडयाळ गेला खंय कोडयाळ केदळ गेला तोडून सकाळीं गेला संजेर येवंक पुरो गोत्तू ना संजेर येवंक पुरो म्हणाली तवळो हे भुरगें सायकल खेळून आसलें एकच तुपटी सायकल रावयलें आंटी तो कोडयाळ सोंग ना तो भितर कुडान बसला म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो भुरगें ताचें इतल्या खेळून आसलें भुरग्यान आयकल्लें केदाळा गुमोन दिल्लें केदाळा गुंतू ना पूण हांगासर फोट सांगतना बड्या ते रपाका मध्ये रावले आनी म्हणाले आंटी तो कोडयाळ सोंग ना भितर कुडान बसला वय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो हें जावन आसा भुरग्याचें मन तांचे थंय तें पातक कपटपण
फोटो तांचे थंय लिपोवन रावना सदांचे जिवीत तांचे आनी आमी तसलेच सदांचे नितीचे आनी ल्हान भुरग्या काळजा सारके मना सारके मनीस आमी जावंक जाय आनी तो व्हड आमी देवा सवेची येतले म्हणून आसर्गीच्या रासांत देवा सवे जीव सकतल्या म्हणले सत देवाचे उतर आमकां दिता देखून म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो हेजे पयले वचपान ती एजेकिएल प्रवाद्याक तो ताळो आयकता पळया देवाचे उतराचो कवळो खा देवाच्या उतराचो कवळो खा तूं जिरे तो कवळो खाताना तुका मोबरी गोड जातलो आनी तो रुचीक जातलो आनी ती देवाच्या उतरां तुजे ती जिरतली आनी तुका त्राण जावन ती फाटी परततली सकत तुका दितली आनी ते देवाचे उतर तुवें वचून प्रगट करी जाय कोणाक सांडून गेल्ल्या त्या इस्रायल परजेक म्हणजे तावन पयस गेल्ल्या त्या इस्रायल परजेक ते देवाचे उतर तुवें प्रगट करी जाय ते तुझे उतर ऐकून ताणी पाठी परत जाय आनी आपल्या देवा सरशी पाठी ये जाय आनी त्या दिसा हांव तुका धाडटा देखून एजेकिएल म्हणटा म्हाका उलोवंक कळना हांव भुरग्या बरी म्हाका उलोवंक कळना कितें उलोवचें म्हूण म्हाका समजना म्हणल्या वेळार तो कवळो देवाच्या उतराचो कवळो ताच्या ओंठाक लायता देवदूत आनी म्हणटा कवळो खा साबण खा जिरे आनी तो खाता आनी ताका तो कोडू म्हूण लागलो तो गोड जाता मोप रास चड रुचीक जाता आनी तो दैर दिता आनी एजेकिएल प्रवादी इस्रायल परजेक वेता आनी इस्रायल घराण्यामध्ये तो देवाचे उतर प्रगट करता आनी आपल्या परजे देवा सरशी पाठी हाडचें काम तो करता आनी असलेंच काम सोम्यान केल्लें आनी हांव सोमी म्हणटा हांव तुमकां उलो दिता तुमची पातकी जिवी साडा बरी खबर सत्माना राग मोसो द्वेष हे पुरा सांडा ल्हाना भुरग्या बरी सादे बोळे खालते तुमी जाया आनी सास्तीक जिवीत तुमकां मेळटलें असले जिवी जिवोवच्या ल्हाना भुरग्या बरी जावच्या सोमी आमकां आदार करपा दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया आमेन. सोडवून परगड करून संतोषान आपलो जीव करशिलो आनी रगत वारयले तेस सोडवून आमच्या काळजाच्या मनशांक कळीत करूं आनी आमी तुका सदां भेटयता ते आमच्या सोडण्याच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बळ दी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्परात आमच्या देवा दिन वासुया यशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व कळी आनी सर्वतय आमी तुका दिन वासूंक फावो उकाय दोनी तिसोनी आमच्या फायद्यासो तुझी पवित्र सभा पवित्रतायची कुणा जावं या संवसारांत सदां उरच्या आनी सर्गीची शिकवण सगळ्या मनशांक प्रगट करच्या तुवें ती धर्मत्याच्या बुन्यादीत तीर आनी घट बांदून दवरल्याय देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें कीर्तन करता आनी सर्गीच्या दरबारां सांगाती संतोषां तुजी स्तुती गायता
सर्व वाईटांतली विघ्नांतली अनवरांतली पिडेशिडेंतली आमकां निवार दयेकरून जिवितां समाधान संतोष आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमचे सोडून राजेजो क्रिस्ताचे ने बरोवशानात दिल्याक आमकां तुजे उदारका कुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्या राजवर्ती पदवेन महिमा तुजी जसनाच्या आसना सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतावणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबतीचेर दिसता आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने एकवटान सांबाळ तुमची येत्यानी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसो तुमचे सभे आसो माया मोग सुगुर्तो जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळय ही जावन आसा जिवंत देवाची शेळी सगळी आमी दिमी पळय ही जावन आसा जिवंत देवाची शेळी आमी समेस्तच्या मोगान बरो मनीस ह्या संवसारी आयिल्ली सणून गेल्ली सोदून ती आयिल्ली पातक्यांक ती आपोवंक आयिल्ली ल्हान भुरग्यां बरी देवाच्या उतराक कान दिवन नितळ मनान नितळ काळजान ताचे सरसी ल्हान भुरग्यां बरी जावन फाटी येवंक दिता ती हे शेळीचे जेवणाका पयलेली आमी सर्व सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका खबना पूण तुज्या एका सुद्दां म्हाका बरी भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुड रगत म्हाका ससनाच्या जिवितांत सांबाळूं हांवें मोगाळ भाव नो भयणीनो क्रिस्त प्रसाद असो वेळो जेजूचे मांस आनी रगत मुंड्या आनी वायना रुपार सेवंक आमकां साथ दिना पूण आत्मीक रुपान ते सेवंक आमी प्रयत्न करया आत्मीक तरान सुमी आमच्या काळजान तुवें आमच्या मतीन तुवें आमच्या घरान तुवें आमच्या जिवितान तुवें आमकां तूं आपोवंक घे सुम्या पातके जिविता पाठ करन बरें जिवीत जिवन सदां काल तुजे सवय जिवंक आमकां शिकोवंक घे आमकां आदार दिवंक घे आमकां बेसवांनी बरोवंक घे म्हणून मागून सुम्याक आमचो करून घेवया आत्मी रितीन सुम्याक स्विकार करया Pasutri
बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भावा भयणीनो सर्गीचो आमचो मोगाळ बाप आमचे मागणे ऐकता बगे उंचुतात देव सरकारा सांत जेजूच्या जीवनपणाच्या महिमेत असून आमचे पासून विनंती करता सांजू उदुतात देव आणि संत भक्त प्रत्येक जावन मरी आमची सर्गींची माय आमच्या मजतीन जेजू आमच्या एकमात्र मध्यस्थ मारी बात आम्ही सांगता मागया सोम्या जेजू क्रिस्ता तू आमचो मध्यस्थ आणि देवाच्या घराण्याचो वडपाव तुका आम्ही आमचे हे मागणे भेटयता तुका आणि धर्म जुतात देवाक असलेल्या प्रत्येक जगतीचो आम्ही उगडास करता बघेऊन दुतात देवाच्या मोवाळ मोगा आम्ही आमचे मागणे भेटयता हे जेजू मनशाच्या कुटुंबातही तुझे दाखोवच्या अपरमित मोगा खातीर आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या कुर्साच्या मरणाक आमचे मागणे आम्ही लक्षिल्ल्यान मेळयता त्या बलिदाना वरवीं देवा बाबा निरंतर अगळाप लागता आणि समेस मनीस देवाक मानवतात जेजू आमच्या अवर्ता उदेशी तू आता खरोच आमचे मध्ये आसाय म्हण आम्ही मानता तुझ्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे दिल देवाचो आणि पेल्याचो करो मोग वाडय आता आम्ही बघेऊन सुतात देवाच्या विनवणेन तुझे मारी पादुबारच्यो गरजो आणि अत्रेग तुझे दैविक कुशेप्रमाणे तू जारी करतलोय म्हण आम्ही गरवसता ए जेजूच्या पवित्र आणि उदार काळसा सर आमची पातळी आम्ही तुझे दैल दवरता तुका महिमा मान आणि होगडाप सदा सर्वदा आमेन सांजुतात देवा लागी मागणे या संसारी जेजू सोसैरो आणि धर्मदूत जावन असलेल्या बगे उंचुतात देवा आमच्या मागण्या तू आमचे सवे मेळ जेजू सोडवंदर असो मोवाळ मोग तू जाणा जाल्लोय ताच्या सोडवणीची सुवार्ता तुवें पयस आसलेल्या लोकांक गाजयली क्रिस्ताच्या आणि मनुष्यकुळाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारे सर्ग आपणायलोय आणि अशें ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थिर केलोय बारीक कश्ट अडचणींनी दिसापण निराशेच्या परिस्थितीत असलेल्यांचो तूं खेरेंत शरती जावन आसाय तुजे मजतीचेर बरोवसोन ही म्हजी गरज हांव तुज्या शेताक पातयेन आयलां मोकळ भावानो भयणीनो भुरग्यानो एकडी बोर सर्व आमचे अत्रेग आमचे इरादे आमचे तेसावा आमचे गरजो सांजुदा मुखांत्र सर्गीच्या बापाच्या सोम्या जेजूच्या पांया तळा समर्पिया भुरग्यां खातीर आमी मागया कोरोना पिडे वरवीं भुरग्यांची इस्कल सुरू जावंक ना भुरगीं घरा सारून ऑनलायन शिकून आसात परिक्षे तयार करून आसात सर्व भुरग्यां खातीर युवा सणां खातीर तांच्या बऱ्या फुडारा खातीर आमी मागया जायतीं जाणां भुरगीं मोबायलाची गुलामां जाल्यांत मोबायलांत आसतात हांव सांगिल्लें आयकनात त्या भुरग्यां पासत मागया जायत्या युवा जाणांक बरें काम ना जायत्या युवा जाणांक सैरीक ना जायत्या युवा जाणांक तितलें घडोवंक ना असलें सगळें आसात आणि असलीं सगळीं स्वप्नां पळयतल्या युवा जाणां पासत मागया सर्व खाजरी जोड्यां पासत मागया सर्व परगांवांत आसात आमची भाव भयणी थोड्यांक परगांवांत आसात थोड्यांक फावो तें काम ना थोड्यांक फावो तो सांबाळ ना थोड्यांक येदोळ मुसळ सांबाळ जावंक ना थोड्यांक कामाची भद्रती ना थोड्यांक रावंक ठिकाणो ना थोड्यांक बस्त कश्ट आसात अनवर आसात तांचे पासत मागया आमी मागया फावो तें काम नासतना कश्ट केल्या भाव भयणी पासून कामाच्या सोदनेर आसात इंटरव्यू दिल्ली आसा आनी कॉल आणखी येवंक ना राखून आसात आनी जायते विविध समस्यांक बिझनेसाचे लॉसार आसले आसात आर्थीक संकश्ट फूड करतली आसात बरें काम नासतना बरें मेळ्ळें नासतना बरो वावटी सफळ नासतना कश्ट केले आसात तांचे पासत मागया काजर जाल्ल्यान भुरग्याचे देणे नासतना भुरग्याच्या देण्या खातीर अत्रे गुणाश्चे आसात विविध पिडेक बली जाल्ली आसात कॅन्सराची पिडा किडनीची पिडा काळजाची पिडा डायबेटीक हाय बीपी लो बीपी तशेंच विविध आयनोमानाचे कोलेस्ट्रॉल आनी पॅन्क्रियासाची पिडा ताचे उपरांत लंग्साची पिडा गॅस्ट्रिकाची पिडा डिप्रेशन मानसीक ओत्तड युटरसाची गर्भकोशाची पिडा ब्रेस्ट कॅन्सर असले जायत्या समस्यांक वळख जातली जायती भाव भयणी आमच्या मध्ये आसात आनी मागोवंक सांगला तुम्ही सगळां ह्या भाव भयणी खातीर मागा सोमी जेजू ताका आपणून दी गूण करून दी ह्या कोरोना पिडेच्या आकांताच्या समयात
हजारांनी हजारांनी दिसाक पिडा ही विस्तारते आसा जायतो लोक ह्या पिडे बली जावन आसा ह्या संदर्भार ह्या पिडेंतले आमकां राखून सांबाळचे खातीर ह्या पिडेंतले मुक्त जावचे खातीर सुटका सोडवून आमकां मेळचे खातीर आमी मागया फाटल्या मार्चांत हांव निरंतर मागोन आसा पण ही पिडा अधिक बळादीन विस्तारून आसा ह्या संदर्भार देवाची काकूळट करपा मागया आमी जे कोणा वागतान बसयला सोडास काडया तांचे बसोत मागया विविध मनशांची ते साम आसात कष्ट जाल्ले विविध डिप्रेशनां वळख जाल्ली माट मंत्रां बिदिसपणां म्हूण सांगून देदस्पोर जाल्ली कंगल जाल्ली आसात देवाचेर कोरपती आनी दवरनात तांचे बसोत देवाक सांडून पयस केल्यान तांचे बसोत गर्वी हंकारी कपटी आसात भुरग्याच्या काळजा सारकी ना तांचे बसोत मागया आमच्या क्रिस्ती भाव भणी बसोत आमच्या सरकारा बसोत भविष्य सभे बसोत राज्य बसोत राष्ट्रा बसोत मागे आम्ही मागची गरज आसा म्हणजे मगाच्या भावना भयणीनो एकामेका खातीर मागची गरज आसा आमी तुमच्या खातीर मागता तुमी आमच्या खातीर मागची गरज आसा एकामेका सांगात प्रमाण वाडची गरज आसा देखून एक कडेन दोळे धांप्या आमच्या हात उबारया निरंतर देवाक आमी अर्घां दिवया आमच्या हात उबारया आमच्या काळजांतल्या यात्रेक मनांतल्या यात्रेक आमच्या जिविताच्या यात्रेक आमची तेसाव आमचे इरादे सगळे सुमयेच्या पांयां समर्पया हात उबारया निरंतर देवाची स्तुती कर म्हणया हालेलुया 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 अर्घां जेजू गळाब जेजू जेजू आराधना जेजू मगळ समया तुझ्या मुखार उभारलेली सगळी तेसाव स्वीकार कर समया अख्ख्या संसारात या भवर्तनी सांसून देवाच्या भवर्तनी बोरा भवर्तनी देणे विश्वासाने तुझे मुखार दवरलेली मागणी देर स्वीकार कर तुझे कृपेच्या बेसावानी पर आशीर्वादाने बस समया आशीर्वाद भेटले कृपेच्या बेसावानी पर मागणी सगळे कबूल कर आमका किती जाय किती देवाचे तुझे नाही समया विश्वासाने मागणी ऐका आमचे काकू झाले समया हालेलुया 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 मुझे मतीर काढू काढणं मुझं भवत दंडोळम पेसाडच्या जत्म्याच्या वैरीक तू तुझ्या पुस्तली पदवीन पयस धांवडाय त्या संता तुझ्या काळजाचे गुंडा येता हांव तुका उलो मारता आशा सडलेल्या बरोस दिवचे खरीत देणे तुका देवान दिला तुझ्या जिणेचे कंटे कुंटे म्हज्या काळजाची गोडसाण हांव तुका भेटयता तुझ्या मोवाळमय पसर नवा देखीत तू म्हाका मोगान आदासन सुदासन वर आय व्हडा पतीने तुजे कडेन मागून लोपकार तू म्हाका आजोवन दी अशें आमच्या सगळ्याचे तुजे महिमे वदना तुझे मजदीन अदीक अदीक परगटलेले जावं आमेन मगळ भावानो भयणीनो सांज उता देव मारी फात जायते बरेपण आमच्या जिवितान फावो जाला त्या पासून या देवाक आमी अर्घां दिवया फाटल्या 5-6 म्हयन्यांत निरंतर हांगासर लॉकडावन आसलेल्या संदर्भात हांव ह्या कोरोना मरेकार पिडेच्या आकांताच्या समयात हांव निरंतर सांज उता मारी फात देवा लागीं विनंती केल्ली आसा आनी जायत्या मागलेले सगळे फावो जाल्ले आसा म्हज्या जिवितान तुमच्या जिवितान ती जायते उपकार देवान आमकां केल्यात सुम्या जेजून आमकां केल्यात ह्या पासून पुरल्या काळजांत आमच्या सुम्याक देवाक आमी अर्घां दिवया आमच्या हात उबारया अर्घां तुका सुम्या जेजू अर्घां तुका सुम्या ओगळप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू आराधना तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 मगळ समया आमच्या दया केल्या करीत आमच्या लोकांना विश्वासात आमच्या लोकांना केले मगळ या संदर्भात आमच्या दया केल्या करीत आमची मागणी ऐकल्या करीत दंड बाबा आमच्या दया आमची काकूळ केल्या करीत विशेष करून आमका मागलेले सगळे भावनापासून आम्ही अर्घ समया हालेलुया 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 मगळ भावा बहिणीनो आमच्या पिडेस्त भावना बसो देवा लागी आमी विश्वासान मागुया सर्वेस्पर आमकां वायटांतली आनी अनवरांतली निवारी आयक आमचे प्रार्थना येशू सर्वेस्पर पिडेस्तले आमच्या भाव भयणीचे कश्ट करी आयक आमचे प्रार्थना येशू सर्वेस्पर पिडेस्ताची सेवा करच्या समर्पित जाल्ल्या दात्तेरां नर्सांक आनी सेवकांक पाव आयक आमचे प्रार्थना येशू सर्वेस्परा सकट पिडेस्तांक थंडी आनी पथकांतली निवारी आयक आमचे प्रार्थना येशू सर्वेस्परा तुझ्या मनेरेरी हात दवरच्या पिडेस्तांक जिविताची भरती भलायकी आनी कुडयेत्म्याची घटाय दी आयक आमचे प्रार्थना येशू सर्गींच्या बापायाचे दिसा आमी आयकल्ली आमच्या भाव भयणीची सर त्या समाजारी करन साधुताच्या भक्तिकाच्या जिणेंत आनी आशिल्लो संतोष
आणि समाधान फोगो करे. आयक आमचे प्रार्थना येसू सर्गीच्या बाबा आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विसरलेल्या ते सव आमी तुका समर्पण दिता. तुझी खुशी वयत तर ती सर्व ते समान तुझ्यारी कर म्हणून आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थना येसू मंगळ बाप्पा गावात तशें भरगवान फोगो ते काम नासतना कश्टोवच्या सर्व तुझ्या भुरग्याची काकूळट करी. तांकां बरें काम फोगो करना तांचे जिवीत नंदन कर म्हणून आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थना येसू देळ बाप्पा फोगो ती जिणे संगातीन वा संगाती मेळना आसतना कश्टोवच्या सर्व आमच्या भाव भयणीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांकां बरी जिणे संगाती मेळोवन वा संगातीन मेळोवन बरे कुटुंबाची जिवीत जिवोवचे देणे फोगो कर म्हणून आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थना येसू सर्वेस्परा भुरग्याचे देणे आशेतेल्या सर्व काजरी जोड्यांची बिरमत पाव. तांच्या काजरी जिविताच्या मोगाचे फळ भुरग्याचे देणे तांकां फोगो करन. तांच्या जिणे कुटुंबा संतोष चडय म्हणून आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थना येसू कोरोना पिडे वरवीं तशेंच हेर पिडे वरवीं कश्ट दिल्या समेस्त आमच्या भाव भयणीचेर तुजी दया दिश्ट घाल. ती पिडा सुसून व्हरून तांकां आदार करपा लाभय. ह्या पिडेंतले तांकां बेगीस गुण कर म्हणून आमी तुजे लागीं मागता. आयक आमचे प्रार्थना येसू मरी हे पिडेस्त तांचे भलायकी तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात. आमची मागणी आयक. नामान राणीये काकुळतीचे माये नामान आमच्या जिवा अमरात आनी भरोशा तुका आमी उलो मारता. आमी परदेश सेवेची बाळगां ह्या दुगाच्या कोणांत आसता. आस्कार उस्कार सोडून आमी तुका रुदान करता. तर तो आमचे शके ते तुजे काकुळती दोळे आमचेर परती आनी ह्या परदेश उपरांत तुजे कुसे सदी पो जेजूक आमकां दाखय. हे दयाळी हे मोगाळी तुला बी आमकार मरये. मोगाळ भावनो भयणीनो पिडेस्त आमच्या भावा भयणी सोडून आस काडया. त्रिंदा तुजी मजत मागून तांचे खातीर आमी मागया. महिमा तुका सरपद वेदरा देव बाप्पा कित्याक तुवें तुजे एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका सोडून दिवच्या धाडलोय. महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता कित्याक तूं आमच्याच कदमशा सेव घेवचे तितलो लानवीक जालोय आनी सर आमची पिडा गुण करून तुवें खुशी दिली. महिमा तुका देवा पवित्र आत्म्या आमच्या बुजवण धरा कित्याक तूं आमचे सर्व पिडा शिडा तुझ्या बळाधिपत्वेन गुण करताय. प्रार्थुया भोव दयाळ बाप्पा आत्म्याच्या संकस्तांनी आनी मतीच्या वाकुडीच्या पिडेनी कश्टोवच्या तुझ्या साकरांनी साकरणेचेर दयाळ दिश्ट घाल. तुवें रसल्ल्यांक तांकां नवो जीव दिवच्यो बरीत कर. अशें पातकांनी तळ जावं पिडे शिडेंतली गुण जावं बेगीन तांणी भलायकी जोडून फोगो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सोम्याचे नावी आमचो आदार ताणे रचला सर्ग आनी संसार. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. प्रार्थुया भोव दयाळ सोम्या बाबाक तांच्या बुजवण धरा. तुजी मीत मेन नातलेली दयाळाय आमी मागता. पिडे शिडेन कश्टोवच्या तुज्या भुरग्यांक तांचे राखण बुडवे सदांच शांत समाधानान सांबाळून एकामेका सुख समजणी मनाभेद पयस करून एकामेका काळजांत बगसून जिवंक तांकां तूं आदार दी. आपल्या कश्टा वरवीं सुदारून तुजे दयेन तांकां आपूण बरी जाल्या म्हूण बगून दी. तूं दयाळ सुमी सदांच तांचे संगतार राव. तांची आदली भलायकी तांकां फाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र सभेत सदांच तुका अर्गां दिवन दीत. जोची येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससना. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. सर्वेस्पो देव बाप तुमकां आशीर्वाद दिव. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकोन तो तुमकां मायपासान आनी काकुळतीन वागोव. दुलो बयान दोत तुमचेर आपली नदर घाल आनी आपली शांती तो तुमकां दिव. देवाचो क्रोध जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्या वैभवान बसला आनी आपल्या बसवण्या प्रमाणे संसार सरापर्यंत आमचे संगत आसा. तो तुमचे सवय रावन तुमचे संरक्षण करू. तुमच्या मुखल्यान तो रावन तुमकां वाट व्हरू. तुमच्या फाटल्यान तो रावन तुमचे राखण करू. देवा पवित्र आत्म्या जेजूच्या सिसान उजवाडान भरले. तो तुमचे ते आसचे सर वायट बसवून उडोवन आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करू. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. वसून ह्या जीवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओडुका मोगळ भावनो भयणीनो इतल्या नव्यान समता
ह्या मोठ्या आराधनान भक्तीपणी वांटिल्ली जावंक तुमकां आमी आपोवणी दिता. उबी रावन दिमेगल वा बसून ह्या आराधन तुमी करियेत. भक्तीपणी आराधन करची. तुझे लागी आया येसु म्या, तुझे लागी आया येसु म्या, तुझे लागी आया येसु म्या, तुझे लागी आया येसु म्या. महिमा आणि स्तुती तुका जावं सदा, महिमा आणि स्तुती तुका जावं सदा. तुझे लागी आया येसु म्या, तुझे लागी आया येसु म्या. कृपे सागरा दर्शन दी, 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 कृपे सागरा दर्शन दी. तुझे लागी आया येसु म्या, तुझे लागी आया येसु म्या. तुझे लागी आयला सोम्या, तुझे दर्शन आमकां दी. तुझ्या पांढऱ्या बसल्या सोम्या, तुझो आशीर्वाद आमकां दी. तुझे सवे आयला सोम्या, आमी तुझे बेसांव आमकां दी. तुझी सुटका दी, तुझी चडवण दी सोम्या. आपूण आमकां गुण करचें, तुझे दर्शन आमकां दी सोम्या. राया सर्गीच्या दर्शन दी, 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 राया सर्गीच्या दर्शन दी. तुझे लागी आया येसु म्या, तुझे लागी आया येसु म्या, तुझे लागी आया येसु म्या, तुझे लागी आया येसु म्या. हालेलुया, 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 स्तुति तुका सोम्या जेजू, स्तुति तुका सोम्या, आराधना तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. Praise the Lord, praise the Lord. मगर भावना बहिणीनो, आमचो
सोमी आमच्या मध्ये आसा ह्या देवाची मात्र आमी स्तुती करूंक जाय कित्याक म्हळ्यार ह्या देवा भायर दुसरो देव आमकां ना देखून एक शास्त्री जेजू लागीं येवन म्हणटा 10 उपदेशा पैकी श्रेष्ठ उपदेश खंयचो आनी ह्या संदर्भात जेजू म्हणटा आयक हे इस्रायला आयक हे इस्रायला हांव तो देव एकच हाचे भायर तुका दुसरो देव ना ह्या देवाचो तुवें सगळ्या काळजान सगळ्या मनान आनी सगळ्या सत्तेन मोग करूंक जाय हो मात्र एक देव हाच्या भायर दुसरो देव आमकां ना ह्या देवाची स्तुती सगळ्या काळजान सगळ्या मनान आनी सगळ्या सत्तेन आमी करूंक जाय आनी जो कोण ह्या देवाची स्तुती करता ताका देवाचो आशीर्वाद लाभता अब्राहम ताच्या सगळ्या जिवितान देवाची स्तुती करूंक लागलो आनी तो एक आशीर्वाद जालो सर्व जनांक तो एक आशीर्वाद देखून अब्राहम तीन जनांगाचो म्हणजे 3 धर्मांचो तो बापूय म्हणटा बवार्थाचो बापूय आशीर्वादाचो बापूय जुदेवांचो क्रिस्तावांचो आनी मुस्लिमांचो एक मात्र बापूय बवार्थाचो बापूय देखून तो एक आशीर्वाद कित्याक देवाची स्तुती देवाचेर विश्वास ताचे सगळे जिवीत आसले देखून आमी ह्या सर्वेस्पराचेर बरो विश्वास बवार्थ दवरूं पातयेनी दवरूं आनी ह्या देवाची स्तुती करूंक देवाची उतर आमकां उलो दिता देखून आमी भक्तीन देवाची स्तुती करून आमी गावया तुजो मोग करता सोमिया तुका हांव अर्गां दिता धन्या म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा Somi
Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Arkan Jesu. Arkan Jesu. Aglap Jesu. Aglap Jesu. Stuti Jesu. Jesu. Aradan Jesu. Aradan Jesu. Hallelujah. Hallelujah. उगड बावपडी नो एकडी पर सुमिया पडूया. सुमिया मुखार आमी पातकी कशी. सुकून गेल्ली परसां आमी. सुकून गेल्ली भुरगीं आमी. सणून गेल्या आमच्या मसरा वरवीं, आमच्या रगा वरवीं, आमच्या पाठ करण्या वरवीं, आमच्या पातकी जिविता वरवीं, आमच्या सैमीक वटण्या वरवीं, आमच्या सडीत आशा अभिलाषा वरवीं, हंकार्या गर्व्या चिंतपा वरवीं आमी देवाक सांडून पयस गेल्या. आमच्याच कुशेन आमच्याच जिवितांत आमी जिवन आसा. ह्या संदर्भात जेजू आमच्या मुखार ल्हान भुरग्याक उबे करता आनी म्हणटा तुवें ह्या भुरग्या बरी जाल्ल्या करीत सर्गीच्या राजान तुका रिगोवंक जावचें ना. देखून आमी ल्हान भुरग्या बरी जावचे प्रयत्न करया. 4 दिसांचो हो संवसार विलपीचें पद आसा. 4 दिसांचो संवसार कितलो उडता मन करून त्या रसनार फुंकल्यार पडता हंकारान आनी दरबार हांगा कितें घडता देखतलो रसनार आसा वयर दोरी लावन सोडता. पळया 4 दिसांचो संवसार आनी इथं अन्याय फोटो डोंगी दगलबाज सगळें पडत गेला. सर्वेस्परान फुंकल्यार पडता. कांयच ना बदलती. 5 म्हयन्या पळयले आयिल्ले ते कोरोना व्हायरस. दोळ्यांक दिसतीक ते पडोंक ना, दोळ्याच्या दिसतीक ते मेळना. पूण ह्या व्हायरसाच्या बियान व्हडली व्हडली राष्ट्रां समेत घरा भितर बसली. अजून पर्यंत ह्या व्हायरसाक सोदून काडूंक जावंक ना. हंकारान आनी दरबारान हांगा कितें घडता कांयच घडना. सोम्या मुखार झिरो झिरो व्यर्थ व्यर्थ सगळें व्यर्थ. मनशाकुळाची जणवाय व्यर्थ, मनशाकुळाचें वटपण व्यर्थ, चिंतन व्यर्थ, कामां व्यर्थ, सगळें व्यर्थ. जर तर देव मनशाचेर आशिर्वाद घालना जाल्यार मनशांनी वावरचें व्यर्थ. देखून आमी सोम्या सागी फाटी येवंक जाय. आमी सोम्या लागीं राजी जावंक जाय. आमचो गर्व, आमचे अहंकार, वटपण, जिद्द हे सगळें साडूंक जाय आमी. हे शाश्वत न्ही. शाश्वत म्हणजे त्याचे बरेपण, म्हणजे त्याचे बरे गुण, बरेशे गुण ते शाश्वत. देखून जेजू म्हणा तुम्ही परिवर्तन जायचे. खोटेपणान सतत जिवचे न्ही, आसले कडेन तासचे न्ही. तुम्ही परिवर्तन जाया. देखून देव सोम्याची कृपा मागया, देवाची दया मागया. बक्षूंक तो तयार आसा. बक्षणे मागचे एक बरें काणीज म्हणजे ते आसूंक जाय. ना जाल्यार कितें फायदो. चूक करची सहज. आमी मनशां पत्त करता. कन्नडांत एक पद आसा. तप्पु ಮಾಡೋದು ಸಹಜ ಕಣೋ ತಿದ್ದಿ ನಡೆಯೋದು ಮನುಜ ಕಣೋ. ತಪ್ಪು ಮಾಡೋದು ಸಹಜ ಕಣೋ ತಿದ್ದಿ ನಡೆಯೋದು ಮನುಜ ಕಣೋ. सुकरची सहज पूण तितून चलचें तें मनशापण आनी तें गरजेचें. देखून भक्तीन हें गीत गायतना आमच्या पातकाची दूख करया. सोम्या म्हाका बक्षी. हांवें केल्ल्या म्हज्या पातकाक म्हाका माफी दी. हांवें म्हज्या भुरग्यांनी केल्ल्या, म्हज्या पत्नीन केल्ल्या, म्हज्या पतीक केल्ल्या पातकाची माफी दी. म्हज्या कुटुंबदारान केल्ल्या पातकाची माफी दी. म्हज्या संवसारान केल्ल्या, म्हज्या समाजान केल्ल्या, म्हज्या देशान, म्हज्या राज्यान केल्ल्या, म्हज्या पवित्र सभेन केल्ल्या पातकाची माफी दी सोम्या म्हूण मागया. देखून जेजू म्हणटा तुमी म्हजे बसत रडा नाकात. म्हाका रडा तुमच्या बसत आनी तुमच्या भुरग्यां वांगडा बसत. आनी हें गरज आसा म्हज्या मोगाच्या भावना विणो आजकाल. देखून हें गीत आमी गायतना सुरेस्पराची काकुळत दया मागून घेवया. कांटे अगर हो रुकना नहीं चलते जाना. यीशु तेरे साथ है. जेजू आमच्या मध्ये आसा. ये पत्याक तो संगती दिता, पत्याक तो आधार दिता, करना पत्याक तो बक्षणे दिता. समझा के
सोम्या आम्ही सगळी बातमी बघी तुझी आमच्या स्वार्थी चिंता लागून बट्या करण्या लागून पात्रांत आम्ही पडल्या सोम्या घराचे नाव पाठ करून तुझ्या उतराक आम्ही देश तुझ्या उपदेशाचो विरासदार करत पत्रांत पडल्या सोम्या आमकां बक्षीस सोम्या आपूण दाखय आमचे आमकां बक्षण दी सोम्या आने दो जाने दो तूफान आंधी आने दो जाने दो तूफान ओ नैया क्या डूबे तुझे विश्वास होता जिसमें यीशु राहों में कांटे अगर हो तुझे विश्वास हो रहा है मागणे को ऐकता रुकना नहीं चलते जाना तुझे समझता बक्षणे मागून आलेला बक्षणे यीशु तेरे साथ है ये तू विश्वास करना तुझे विश्वास हो तुझे बहुत करता हो संसार के अंत तक वो तेरे साथ है तुझे समझता सो स्वामी तुका बक्षण देता तुका दैनिक तुका बळ देता तुझे सगळे पापाची माफी तुका देता विश्वास स्वामी लागे वा दुख से बड़ी है जिंदगी मुसीबत बड़े रास्ते हैं दुख से बड़ी है जिंदगी मुसीबत बड़े रास्ते हैं दुख दूर हो जाएंगे तेरे यीशु के साथ है राहों में कांटे अगर आमच्या जिनेच्या त्या सगळ्या वाटेला असलेले घाटे पत्ताची कथा पत्ताचे कांटे तुडून यीशु तेरे साथून लगे आमचे दया लगा तुझ्या आशीर्वादाने भर स्वाम्या विश्वास करना संसार की अंत तक वो तेरे साथ है आशीर्वाद वर लागतं बडा विश्वास बक्षणे वक्तेलाच्या संपूर्ण तुझी गुणकाची देवी सगळ्याचे वळे पवित्र आकर्षण करून करतात शुद्ध करतात स्वामी आशीर्वादी जेजो आत्मा गुणका आत्माचे बक्षणे बघा बेसावरी वर स्वामी हालेलुया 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 मुगळ गावनो वहिनीनो इगडी पोर सोम्या पळय आमी विशाल म्हणल्या या सर संसारांत या विशाल संसार म्हणल्या या दर्यांत एक तारूं कशी हांव सोंपून आसा ह्या दिसांनी बरो पावस येता आमच्या कर्नाटकांत आमच्या भारतांत आमच्या कर्नाटकांत मुंबईंत काल थोड्यो वॉट्सॅपार हांवें थोडे व्हिडियो पळयले मुंबयच्यो थोड्यो इगोरच्यो उदकांत बुडल्यात कर्नाटकांत थोडी देवळां उदकांत बुडल्यांत बरो पावस आनी ह्या संदर्भार आमी सडावत दर्या वेळेरेचे मनीस आमी पळयता हांव दर्यांत आतां बोटी मासली दवरूंक वचना काही थोड्या दिसां फुडें एका दर्याच्या वेळेर हांव पाशार जाताना हांवें पळयलें एक दोण त्या वाऱ्या वादळाक पावसाक एक दोण दर्या कुशीन भितर सरता 4-5 जाण आसात लटून लटून वतात आमी चिंतलें असल्या पावसाक वाऱ्याक कित्याक ही दोण ते दर्या मध्ये व्हरतात
आयली मासली मेळटा जाल्यार दर्या म्हणून येतात ते आपलो दिसपट तो ग्रास सोडच्या पूण म्हाका भिरांत दिसली पळयतल्याक पूण तांकां बेना तांकां भिरांत ना कित्याक ते जाणांत रसलोलो सोमी आसा पोसतलो रसलोलो सोमी आसा सांबाळटलो म्हूण ते बरवसल्यात त्या रसनाराचेर आनी बरवशान दर्या कुशीन ते फूट करून आसात तडी तावन दर्या पडयलें जाल्यार आमकां एका रितीचें पें दिसता संवसार म्हणलो विशाल दर्यो आनी ह्या दर्यांत पिवच्यो हरी एक दोणी आमी हांव तूं हरी एक दोणी आमच्या जिविताचे कश्ट अनवरां म्हणली वारें वादळ पिडा शिडा म्हणली लारां आमच्या जिविताक मारतना ही दोन थोडे फुटी फुटता ही दोन थोडे फुटी वत्तडाक बली जाता आनी ती बुडता ही दोन वारें वादळ म्हणले कश्ट अनवरां पिडा शिडा म्हणली ती लारां ह्या दोनीक मारतना हांव एक सुरू कशें म्हाका दिसता म्हज्या सांगाता कोण सुना म्हणून म्हाका भोगता आनी ह्या वेळा हांव चंचल जाता कंगल जाता निराश जाता जवळ जेजू आमच्या सांगाता आसा जवळ जेजूक आमी उलो मारल्यार जेजू म्हज्या बोगल्याक आसा देखून सांबावलो स्वस्थ रितीन म्हणटा जेतना सोमी म्हज्या पक्षेक आसा म्हज्या विरोध रावतलो कोण आसा वीक बी पियेन हांव वचोना उदकान बी पडोन हांव बुडचोना उज्यान बी चलन हांव पावचोना देखून म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणी विशाल म्हणल्या दर्यांत संवसार म्हणल्या दर्यांत एक ल्हानशी दोण कशी हांव समकताना कश्ट अनवरां म्हणली वारें वादळ येत जाल्यार पिडा शिडा म्हणली लारां म्हज्या ह्या दोणीक मारते जाल्यार हांवें कंगल जावचें न्ही हांवें कश्टोवचें न्ही चंचल जावचें न्ही सूख आनी दूख रचलेलो सोमी आसा तो सांबाळटा सदां म्हणल्यार बरोवशान फुडें सरूंक प्रयत्न करया आमचे तुमी सगळीं सोम्या पळया तुमचे कश्ट बेजाराय कंत दूख पिडा शिडा कितें आसा सगळें सोम्या म्हणटा कितलींशीं जाणां संवसारांत रडोन आसा कॅनडांत अमेरिकांत युकेंत इंग्लंडांत गल्फांनी न्यूझीलंड ऑस्ट्रेलिया आनी इतर जायत्या गांवांत लोक कश्ट आसा आमच्या भारतांत मुंबईंत बेंगलोरांत चेन्नईंत जायत्या सुवातींत सगळ्या लोकांची खंत बेजाराई देव आयकता आमी एकामेका खातीर मागया समर्पण दिवया आमी भुरग्यां पासून रडची रुदान करची आवय बापाय आसात आवय बापाय पासून रुदान करची भुरगीं आसात घोव पासून रुदान करची पतीन आसा पतीने पासून रुदान करचो पती आसा माय सुने पासून सून माय पासून रुदान करची आसात इश्टिणे पासून इश्टिणे पासून इश्टा पासून रुदान करची आसात पिडेस्तां पासून रुदान करची आसा देखून म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी कश्ट नातलेली मनशां संवसारांत कश्ट आसात पूण कश्टांतच रावचें न्ही कश्ट आमी फुड करूंक आसात धैर्यान चमकूंक आसा आनी यस पळयना वेळार सोमी आमचे सांगाता आसा म्हणलो बरो सोद दितना ही गीत हांव गायता तुमच्या जिविताचे सगळे कश्ट सोम्याच्या पांयां तुमी समर्पिया जिणेंतल्या कश्टां वेळार कश्टां वेळार दोळ्यांनी वता दुखांनी सूर रचलो तो सांबाळटा सदां
चंचल जायना का कंगल जायना का आस्तोलो पोत बया लगीस हाव तुझा चंचल जायना का कंगल जायना का आस्तोलो पोत बया लगीस हाव तुझा गणित सापडताना अंतरांतल्या त्या पासा कुर्साची सावली ताची दाखयता सारकी दिशा गणित सापडताना अंतरांतल्या पासा कुर्साची सावळी तुझी सोडला कुर्साची दाखयता सारकी दिशा ते कोण कोण चंचल जायना का दाखयता सारकी दिशा ते कोण चंचल जायना का कंगल जायना का आस्तोलो पोत बया लगीस हाव तुझा चंचल जायना का माझ्या भावाला बहिणी तू कंगल जायना का तुझे सगळं वासा तुझ्या जीवेच्या पावलापर्यंत तुझे सुस्तू तुझे सुस्तू तेला फुड कर तू जाईन पडतो बळ बरोबर सोजे तू काय वक्त दिता देखून घेऊची गंज ना माझ्या भावाला बहिणी तेला पुढे सरी आम्ही चंचल जेजू आम्हाला दिता कुंपा दिता वाचा सगळं दिता कसा दिता आमची पिढा आमच्या जो कुंपाने सगळं दिता आमका तू गुण करता तो आमच्या सगळ्याचा साथ देता आमच्या मुखल्यावर आमका तो वाढ टाकायचा आमच्या पंढरावर आमच्या संरक्षण करता आमच्या मुखल्यावर आमका सगळं दिता वाम स्वामी Hallelujah, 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 hallelujah. म्हटलं की आम्ही बोला मारिया Hallelujah. सभ्या जेजू या भक्तीकाची तू भरपूर आशीर्वाद कर तुझी कृपेची देवी सेवा शिरा निवड तुझ्या पवित्र रगत बोली कर सोम्या एवढा विश्वास आहे, एवढा भक्ती मागून असते या सत्य भक्तिकाचे तुझी कुंडची देवी संगत लावा आशीर्वादित कर बेसावली बोल सोम्या नका आपण गुण कर नका आपण गुण कर सोम्या तुझ्या बेसावली बोल सब वाईट शक्ती तर्फण्या शक्ती तर्फण्याचे नाट्य काढले तर विविध पासांचा पदपासांचा सुटका त्यांचा सोडवून लावाय आशीर्वाद बोल बेसावली बोल touch and heal them Lord hallelujah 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 मुला मारा सोम्या भवंता मुला मारा विश्वासा मुला मारा त्याला सोमीना अन्ना तो ऐकता मागणे बेसावली बोलता hallelujah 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 praise the Lord hallelujah hallelujah अर्गाम चेस गुलाब चेस स्तुति चेस आराधना चेस hallelujah hallelujah praise the Lord मंगळ बाबडीनो इकडी परतोळे दांबिया आमच्या तकलेचे दवरिया पवित्रात्म्याची मसत मागया तोच पवित्रात्मा येऊन दी आमकां अभिषेक करून दी कृपेन करून दी सत्यान करून दी बेसावान ठेवून दी म्हणून मागून पवित्रात्म्याची मसत मागया हे पवित्रात्म्या पेंतकोस्ता दिसवा देवन आयल्या पवित्रात्म्या हातान देवनी आमकां अभिषेक कर तुझे कृपेन आमकां बर तुझ्या सत्यान आमकां बर तुझ्या आशीर्वादान नेटय सगळ्या जिविताचे कष्ट फूट करून दैर आनी कृपा सगळ्यात लाभय म्हणून मागून पवित्रात्म्याची मसत आमी मागया स्वादिकतम्या पवित्रतम्या वेकिस्तु देवोये स्वादिकतम्या
पवित्रत्म्या वेगीच तू देवाने आमच्या खास आमच्या स्वाधिकत्म्या दैविकत्म्या मोजे तैरावो स्वाधिकत्म्या दैविकत्म्या मोजे विस्मित बुद्धीनं पवित्रत्म्या जीविताची जर पवित्रत्म्या बोलायके दातारा पवित्रत्म्या सदा काळजी येवच्या पवित्रत्म्या कराची मोडा मोजे म्हटल्या बहुशा किरणात ओसवाड पाकय सर्गी मंद्राक्षापे ओरण स्वाधिकत्म्या पवित्रत्म्या वेगीच तू देवो स्वाधिकत्म्या दैविकत्म्या Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Dargan Jesus. Oglap Jesus. Stuti Jesus. Aradan Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. अगर वो अपनी नो कोई दत में जी मज़द कृपा मागली यस स्पिरिट अनबरों सो मैं चाह आशीर्वाद घेऊं को हमी दिबिगलियां गव्या गीत ये देवड़ा सक्रामेंटा Idiavoda Sakramenta Sastagnama Puruya Purvilyatya Rupa Bodla Novyoriti Akarya Salvon Mecha Askurvishya Bhavatache Vardivya Zashe Baba Tashe Sputa Ullasani Stutiza Totvi Mahima Sasna Sasna Yeka Sita Tuka Dota Chaspirita Sama Sami
तुझ्या सोडवणे सबळ सदा सामचे देम बगी सारको तुझ्या कुडेचारी रक्ताच्या पवित्र बिस्तेरा मान करून दे आमकां फावो कर अशें आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत तूं आमचो स्वामी पातक्यांक आपोवन तूं आयलाय सणून गेल्ले सोदून तूं आयलाय तुझ्या फुल्याक पळोव देवन आमचे गर्व अहंकार सणून ल्हान नेत्या भुरग्यां बरी मोवाळ्याचे दिनपणाचे कलतेपणाचे नितळ मनाचे मनीस आमी सावंक आमचे जिवीत पातके जिवीत पाठ करून बरें जिवीत जिवंक आमकां कृपानी बळ दी अशें तुजे सवेस्तां ससनाक जिवचे भाग आमकां फावो कर सोची येताय रासवर चलयताय ससनाच्या ससनाकी आमेन. भाव भयणीनो 1.5 घंटो भर हे मिसाच्या बलिदानांत नव्यानांत सक्रामेंताच्या राधनांत भक्तीपुणी वाटलेली सावंग एकामेका खातीर मागलेल्या तुमकां अभिनंदन पटयता. देव बरें करूं म्हणटा. विशेष करून देव बरें करूं म्हणटा आमच्या भावा प्रज्वल देसाक भाव प्रभूचे संगीत दिवन हे सगळ्या देवस्तुतेंत आमकां मागूंक कुमक केल्ल्याक भाव प्रज्वल तुका आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच भाव प्रभूचे संगीत गायन तशेंच जापी दिवन हे सगळ्या देवस्तुतेंत आमकां मागूंक कुमक केल्ले आसात. भाव अरुण डिसोजा तुजोय मनपूर्वक उपकार बावडटा देवाचे आशिर्वाद मागता. सगळे मिसाची मंडळ केल्ल्या भाऊ जयसनाचो उपकार बावडटा देवाचे आशिर्वाद मागता. सांगता मिसाचे बलिदान नव्यान आनी सक्रामेंताच्या राधना माध्यम मुखांतर तुमच्या घरांनी तुमी आसलेले कडेन पळोवचे भाग फोव केला. दिव्यवाणी लाईव्ह यूट्यूब चॅनल ताचो प्रबंधक मनेस्त भाव विनोद गंगुळ्ळी तशेंच अविनाश गंगुळ्ळी हो प्रभूचे शूटिंग तो करता आनी ताचे सगळ्या कुटुंबाक आमी आभार मानता. देव बरें करूं म्हणटा देवाचे भरपूर आशिर्वाद मागता. मुखाचे भावनो भयणीनो पुंतळाक येवंक मिसाचें बलिदान भेटोवंक ह्या दिसांनी आमकां 7 दिनां देखून हे तुमचे खातीर विशेष करून भक्ती खातीर आमी हे मंडळ करचे जावन आसा. देखून जाता तितल्या लोकांक तुमी वाटा आनी जाता तितल्या लोकांनी असो फायदो जोडूंक आनी हाचें बरेंपण जोडूंक आदार दिया म्हणून विनंती करता. तुमी पळया हेरांकी पळोवचे खातीर तुमी शेअर करा आनी तांकां पाठिंबो दिया प्रोत्साह दिया आनी एकामेकाक सांगा आनी खंडीत तुमी करचे मिसांव काम तुमकां आशिर्वाद जातले बेसांवाचें जातलें. जायत्या जाणांक सोम्या सरशी पाटी हाडूंक आदार जातले. देखून असले मिसांव ह्या दिसांनी घरा रावन करूंक तुमकां आपोवण दिता. आमी तुमच्या खातीर मागता तुमी आमच्या खातीर मागा एकामेका खातीर मागया आनी एकामेकाचें जिवीत परिवर्तन करया. तसो तुमी आमकां आशिर्वाद दिवन दी म्हूण मागया. आमी सगळीं आतां उबी रावया नमस्कार करया. सोम्याक येवकरिस्ताक आमी आल्तारी भितर दवरता. स्वागत पवित्र आत्म्या योग पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोल आमच्या घरात तू ये पवित्र आत्म्या तुझ्या जिवितात तू ये तुझे सत्य नाम का
जगत पवित्रम्या तुका आमचे मोदे तुझे सत्य नामो रातू आमचे बापाचे पुत्राचे निमित्त